कॅश फॉर जॉब प्रकरण सध्या गोंयांत गाजता. पुजा नायकान परत एक सनसनाटी असो स्टेटमेंट केलो 2-4 दीस पयलीं आनी ताजे उपरांत परत हें कॅश फॉर जॉब प्रकरण वयर सरलें आनी गोंयभर सद्याक चर्चेक उदाहरण आयलां आनी वेगवेगळे डेव्हलपमेंट घडत आसात. हें प्रकरण एक्चुली खरें म्हणजे खूब गंभीर आसा, पूण तें गंभीरपणान कोणेच घेतलेशें पडना आनी प्रत्येक जाण आपलो पोळी भाजून घेवपाचो हातूंत भितर प्रयत्न करता अशें दिसता. ह्या प्रकरणाक वेगवेगळ्यो पैलू आसात, वेगवेगळ्यो बाजू आसा आनी हें दिसता तशें प्रकरण सोंपें ना आनी सादें ना. ह्या प्रकरणांतल्यान खास करून फाटले कांय दीस जे कितें घडामोडी चालू आसा तातूंतल्यान वेगवेगळे प्रस्न निर्माण जातात आनी हे प्रस्न आमी तुमचे मुखार दवरता. ह्या प्रस्ना भितरच ह्या प्रस्नाचें उतरां आसा. सो सगळ्यांत पयलीं फर्स्ट प्रस्न, सडनली पुजा नायक कॅमेरा मुखार आयलें आनी खास एका चॅनला फुडें आयलें आनी तांणी अशे तरेचो सनसनाटी आरोप केलो की आपणी जवळ जवळ 615 कॅन्डिडेट्स जे गव्हर्मेंट जॉबा खातीर इच्छूक अशे लोक आशिल्ले तांचे कडच्यान अशी कॅश एकठांय केली गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणून आनी ही कॅश हाडून आपणें एक PWD इंजिनियर आनी एक IAS ऑफिसर हांकां व्हरून दिली अशे तरेचो एक सनसनाटी आरोप तांणी केलो. आनी तांणी इवन जागे सांगले खंय आपूण ते कॅश व्हरून दिताली. एक फ्लॅट आशिल्लो पर्वरी, तशेंच इवन सेक्रेटरिएटा भितर सुद्दां आपणी एक कॅश व्हरून दिली अशे तरेचो ताणें सनसनाटी आरोप केलो. इतलेंच जालें ना तर ताजे फुडें बसून ताणें सांगलें की ह्या प्रकरणा भितर एक मंत्री सहभागी आसा, कारण ह्या मंत्र्यान आपल्या ह्या दोगा कडेन वळख करून दिल्ली असो तरेचो आरोप तांणी ह्या टायमाचेर केलो. आनी ताजे उपरांत आनी परत एकदां हें प्रकरण चिगळ्ळें आनी परत न्यूजान भितर आतां सद्याक वेगवेगळे तरेचे तर्क वितर्क येवपाक लागले. प्रत्येक गोंयकारांच्या मनान एकच प्रस्न आसा, तो म्हणजे हे तीग जाण कोण तो PWD इंजिनियर, कोण तो IAS ऑफिसर आनी कोण तो मंत्री जो ह्या प्रकरणा भितर आसा. प्रत्येक जाण आपापल्या परीन अर्थ काडटा आनी प्रत्येक जाण आपापल्या परीन हे तीग कोण आसतले हाचो अदमास करपाक लागल्या आनी हाजे खातीर सद्याक गोंयभर अशे तरेची स्पेक्युलेशन्स चालू आसा. आतां ह्या बोवाळा उपरांत आयज पुलिसांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तांणी ह्या केसी भितर अपडेट दिवपाचो प्रयत्न केलो. ते म्हणटात की हे जे 2 ऑफिसर आसा तांची एन्क्वायरी जातली, पूण प्रायमा फेसी तांणी ऑलमोस्ट तांकां क्लीन चीट दिल्ली आसा. ते म्हणटात की ज्या फ्लॅटाचेर तांणी उल्लेख केल्लो आसा त्या फ्लॅटाचेर आमी वचून आयले आनी त्या फ्लॅटाचेर तशें कांय घडूना आनी ताजे तरी आनी एन्क्वायरी जातली आनी ताजे उपरांत हे 2 जाण ऑफिसर इनवॉल्व आसा काय ना ते आमी ठरयतले. ताजे उपरांत जो मिनिस्टर ज्या मिनिस्टराचें जें नांव घेतलां तो मिनिस्टर हातूंत भितर इनवॉल्व ना असो तरेचो डायरेक्ट क्लीन चीट दिवन पोलीस मेकळे जाले. सो हाजे वयल्यान अशें कळटा की पोलीस ही केस कितली सिरियसली घेतले हाजे बद्दल डावट आसा, कारण तांचे टॉप ऑफिसर्स आनी मिनिस्टरांचे अगेन्स्ट अशे तरेचें इन्वेस्टिगेशन करपाक कितले पावर पुलिसा कडेन आसा काय कितें हो एक व्हडलो प्रश्न आसा. कारण हाजे पयलीं आमी पळयलां की कितल्योश्योच केसी ज्यो जेन्ना मिनिस्टरा कडेन पावता नाजाल्यार टॉप ऑफिसरा कडेन पावता तेन्ना ह्यो केसींचे फुडें कांयच जायना. अशेंच 1 वर्स पयलीं ही केस फस्ट टायम उक्ताडा येयली आनी अशे कितलेशेच FIR रजिस्टर जाले, कितलेशेच जाणां अरेस्ट जाले आनी बारीक बारीक पेदे ल्हान ऑफिसर, ल्हान गव्हर्मेंट सर्वंट्स हांकां अरेस्ट जालो आनी ताजे फुडें ही केस चल्लीच ना. 1 वर्स सगळें थंड आशिल्लें. चार्जशीट म्हणून फायल केली. आतां पुजा नायक सांगता की आपणें ही नांवां ऑलरेडी लास्ट इयर आपली इन्वेस्टिगेशन जाल्लें तेन्ना आपणें ऑलरेडी नांवां सांगिल्लीं. सो ती जर नांवां सांगिल्लीं जाल्यार त्या चार्जशिटा भितर नांवां कित्याक येवना हो एक व्हडलो प्रश्न आसा. दुसरो इम्पॉर्टंट प्रश्न म्हणजे गव्हर्मेंट आनी पोलीस ही जी 3 नांवां आसा ती कित्याक डिस्क्लोज करना. कारण जर पुजा नायकान ही नांवां घेतल्या जाल्यार ते लिपून कित्याक दवरतात. जर सामान्य मनीस आशिल्लो जाल्यार तांची इमिजिएटली नांवां ही पब्लीक जातली आशिल्लीं, पूण जर मिनिस्टर इनवॉल्व आसता, जर जेन्ना कोणी टॉप ऑफिसर जेन्ना इनवॉल्व आसता तेन्ना ती नांवां लिपोवन दवरपाचें कारण कितें. दुसरो प्रश्न म्हणजे हे जे आरोप आसा ते अत्यंत गंभीर आनी सेन्सिटीव आरोप आसा. ही सादी बारीक मायनर करप्शनाची केस न्ही. अशे 615 लोकांक अशे तरेची टोपी घातल्यात आनी 1 आनी 2 न्ही, 17 कोटी रुपया हे लोकांनी कलेक्ट केला असो तरेचो आरोप आसा. त्या शिवाय ही जे फक्त दीस कूड बी जस्ट अ टीप ऑफ द आयसबर्ग
आनी कितल्योय केसी हातूंत आसपाक शकता आनी कितले हजारांनी शेकड्यांनी कोटी तरी हातूंत इनवॉल्व आसपाक शकता अशे तरेची ही हे जॉब स्कॅम आसा. तातूंत भितर जर पुजा नायकान जर केसीक पुजा नायकान पयशे घेतल्या हें जर गव्हर्मेंट मान्य करता आनी ताचेर जर केस जाता तर हे पयशे तांणी कोणा तरी व्हरून दिले आसतले. सो हे केस लॉजिकल कन्क्लुजनाक कित्याक बसना. जो कोण रिसिपियंट आसा, कारण पुजा नायक जॉब दिवपाक शकना, जॉब दिता जाल्यार तो कोण तरी ऑथॉरिटी आशिल्लो मनीसूच दिवपाक शकता. आनी अशे खातीर सामकें सिंपल लॉजीक आसा की ज्या गव्हर्मेंटान लोक आसा तेच हे जॉब स्कॅम करपाक शकता. हाजे खातीर ही जी केस आसा ती इंडिपेंडंट एजन्सी कडेन दिवपाक जाय. कारण ही एक सिंपल न्ही, अशी शेकड्यांनी लोकांक, शेकड्यांनी वा इवन हजारांनी गोंयकारांक, सामान्य गोंयकारांक अशें कोणें तरी लुटलां आनी ताचो फायदो घेतला. ताचे तांकां शेकड्यांनी करोडांक लुटलां. अशे केसी भितर ही मोठी केस आसा. ही केस एक इंडिपेंडंट एजन्सी कडेन पावपाक जाय, जाल्यारच हातूंत भितर एक्चुअल सिरियसली इन्वेस्टिगेशन जातलें आनी खरो न्याय मेळपाक शकतलो. आनी एक प्रश्न तयार जाता तो म्हणल्यार पुजा नायकाक सडनली ही नांवां हें कशी कित्याक दिसलीं. ते म्हणटा की आपल्याक लोक येवन आपल्या फाटीर लागल्यात, आपल्याचेर प्रेशर आसा, आपल्या फॅमिलीक हॅरस करता आनी लोक पयशे मागता. आनी हे पयशे मागपा खातीर आपूण जेन्ना ह्या लोकां कडेन गेलें, ज्या लोकांक ताणें आपले पयशे ते दिल्या, ताका आपल्याक ते फक्त कमिशन मेळ्ळें म्हणटा. आतां कितलें कमिशन मेळ्ळें तें सांगूना ताणें, पूण जे एक्चुअल जो मॅक्झिमम एमावंट जो ताणें व्हरून तांकां लोकांक दिला ते पयशे मागपाक गेले तेन्ना तांच्यांनी ताका इग्नोर केलें आनी ताजे खातीर हे पयशे ताका मेळना. म्हणून आपूण आतां मिडिया मुखार आयलां अशें म्हणटा. पूण ताणें फक्त प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सगळ्या लोकां मुखार ही केस मांडचे पेक्षा ताणें एकाच चॅनला कडेन वचून ही प्रायवेट इंटरव्यू दिवपाचें कारण कितें, हो एक प्रश्न तयार जाता. आनी एक प्रश्न तयार जाता आनी लोक विचारपाक लागल्या की सडनली परत पुजा नायक येवन अशे तरेचे आरोप करता, ताजे फाटल्यान कितें पॉलिटिकल कनेक्शन आसा काय कितें, हे फाटल्यान कोण पॉलिटिकल बलबिता धनी आसा काय कितें, असो तरेचोय लोक प्रश्न करपाक लागल्या. कारण ताजें टायमींग, कारण आतां झडपी इलेक्शन सामकें तोंडार पावलां आनी 1-1.5 वर्सान असेंब्ली इलेक्शन आसा. सो अशें कांय कोणाक तरी ट्रॅप करपाचो हो प्रयत्न काय कितें, काय खरेंच गव्हर्मेंट सिरियस आसा हाजे बद्दल. जर गव्हर्मेंट सिरियस आसा जाल्यार ह्या कल्पेटांच्या अगेन्स्ट इमिजिएट FIR जावन ह्या लोकांक बाजूक काडपाक जाय आशिल्लें. पूण तें जर जावना आनी जे अशेंच परत एकदां जशें फाटले खेपे हें प्रकरण दामून दवरिल्लें आनी हें प्रकरण अशेंच थंड पडिल्लें, तशें जर परतूय थंड पडलें जाल्यार हाजो अर्थ असो जालो की कोणाक तरी ब्लॅकमेल करपा खातीर हें प्रकरण अशें वयर येता आनी हातूंत फाटल्यान पॉलिटिकल कितें तरी कनेक्शन आसा असो दिसपाक वाव आसा. इंट्रस्टींग गोश्ट म्हणजे हें जेन्ना चालू आशिल्लें आनी प्रत्येक मिनिस्टराक रिपोर्टर्स विचारताले की हो मिनिस्टर कोण, हो मिनिस्टर कोण, आनी प्रत्येक जाण म्हणटालो बाबा हांव न्ही रे, आपूण त्या टायमाचेर PWD मिनिस्टर आशिल्लो, आपूण गव्हर्मेंटान आशिल्लो, अशे वेगवेगळे तरेची रिप्लायज प्रत्येक मिनिस्टरा कडेन येताले. पूण सुदीन ढवळीकर हांचो रिप्लाय आशिल्लो आनी हांचो जो स्टेटमेंट आशिल्लो तो सामको आश्चर्यजनक आशिल्लो. कारण ज्या पद्दतीन सुदीन ढवळीकर रिएक्ट जालो आनी ज्या पद्दतीन ताजे तोंडाचे एक्सप्रेशन्स आशिल्लीं, आनी तो युजली तो कूल आनी काम आसता, पूण ह्या प्रकरणा भितर तो सामको अक्षरशः अग्रेसीव जालो आनी तांणी इवन मिडियाचेर सामकें जनरलायज स्टेटमेंट केलें की त्या जो चॅनलान ही इंटरव्यू पुजाची हाडल्या त्या चॅनलाक पुजान पयशे दिल्या. इतलेंच न्ही तर म्हणून रावलें ना, तो फुडें वचून आनी म्हणलें की सगळे न्यूजपेपरांक पुजा नायकान पयशे दिल्या आनी म्हणून अशे तरेची इंटरव्यूज तो हातूंत भितर हाडटा. अशे तरेचो सामको सनसनाटी आरोप सुदीन ढवळीकरान केलो. इट वॉज रियली सरप्रायझींग. कोइन्सिडंटली सुदीन ढवळीकर ह्या टायमाचेर PWD मिनिस्टर आशिल्लो फाटल्या टायमान गोंयान. ताणें आनीक दुसरो आरोप केलो तो म्हणजे जो रिपोर्टर, ज्या रिपोर्टरान ज्या पुजा नायकाची इंटरव्यू घेतिल्ली त्या रिपोर्टराच्या भावाक खंय ह्या टेन्युरा टायमाचेर ज्या टेन्युरा भितर हे सगळे गफला जाल्लो आसा, ह्या टेन्युरा भितर PWD भितर जॉब मेळ्ळा. सो तो जॉब ताणें मेरिटाचेर मेळयला काय ताणें पयशे दिवन मेळयला, असो ताणें प्रश्न सुदीन ढवळीकरान विचारलो. सो हाजो अर्थ सुदीन ढवळीकराक खबर आसा की तो रिपोर्टराच्या भावाक जॉब मेळ्ळा. ह्यो सगळ्यो गोश्टी सुदीन ढवळीकराक खबर आसा. ह्यो सगळ्यो गोश्टी जर आमी कनेक्ट करून जर पळयल्यो जाल्यार कांय गोश्टी क्लियर जावपाक सोंपें जाता. आनी एक गोश्ट अजाप करपा सारकी म्हणजे जे पुजा नायकान 600 ऑड लोकां कडच्यान
17 कोटी रुपया कलेक्ट केल्या ते खंय आसा आनी ते कित्याक उलयना? ब्रायब दिवप हें क्रायम, हें मान्य आसा आनी भिवून सगळे लोक वोगी आसा, ना तर थोडे लोक वोगी आसा कारण तांकां जॉब मेळपाना म्हणून. सो अशी ह्या असहायतेचो फायदो सद्याक प्रत्येक जाण घेत आसा आनी तांकां हे जे कोण स्कॅमा भितर इनवॉल्व आसा तांकां पुरेपूर खबर आसा की जो जॉब मेळटा तोय ह्या स्कॅमा बद्दल उलोवचे ना आनी तो करप्शना बद्दल उलोवचे ना, कारण ताका जॉब टिकोवन दवरपाचो आसा. आनी ज्या मनशाक जॉब मेळना तोय उलोवपाना, कारण ब्रायब दिवप ही क्रायम, त्या शिवाय ताका तो प्रॉस्पेक्टीव कॅन्डिडेट आसा, ताका फुडें केन्ना तरी जॉब मेळपाक जाय गव्हर्मेंट, आनी जर तो मुखार आयलो तर ताजे फुडें जॉब मेळपाची शक्यता कमी. सो ह्या लोकांक खबर आसा म्हणून हे जे रॅकेट आसा गव्हर्मेंट जॉबाचें तें इतलें सामकें फुलटा आनी कसल्याच भया विणें हें रॅकेट चलता. हातूंतल्यान एक गोश्ट कळटा की गव्हर्मेंट जॉबाक मोठ्या प्रमाणाचेर करप्शन जाता. गव्हर्मेंट जॉब पयशे दिले शिवाय मेळना हें मिनिस्टरूय मान्य करता. हाजे पयलीं कितलेशेच फाटी अशे तरेची मिनिस्टरांनीच आरोप केल्ले आसा. गव्हर्मेंट जॉबा भितर हे लोक पयशे दिवन गव्हर्मेंट जॉब मेळटा हें सगळ्यांक खबर आशिल्लें, पूण ताजो आवाठ आनी ताजो स्कोप कितलो व्हडलो आसपाक शकता हें आतां हळू हळू कळपाक लागलां. पूण एक गोश्ट सामकी शुअर की हें जें प्रकरण आतां वयर सरलां तें फक्त पॉलिटिकल फायद्या खातीर वयर सरलां काय खरेंच तातूंत भितर जेन्युइनली इन्वेस्टिगेशन जातलें आनी जे कल्प्रीट आसा तांकां ख्यास्त मेळटली आनी लोकांचे पयशे जे लोकांनी दिल्ले ते मागीर रॉंग कारणा खातीर जावनी, पूण तांकां ते पयशे मेळप इम्पॉर्टंट आसा. फाटल्या वर्सा मुखेलमंत्र्यान अश्युअर केल्लें की सगळ्यांचे पयशे परत मेळटले, पूण आयज पर्यंत हें घडूना. सो अशें दिसता की जस्ट अ लिप सर्वीस आनी हें प्रकरण परतय बीन आनी एकदां अशेंच स्लोली थंड जातलें, लोकूय विसरतले आनी अशेंच ताजे फुडें गव्हर्मेंट जॉब अशे विकते घेवपाचे प्रकार जातले आनी विकपाचे प्रकार घडटले.